पासून नवी कमिटी चार्ज घेतला. पूर्व आम्ही वुमन डे सेलिब्रेट केला आणि जवळजवळ तो वुमन डे 8 मार्चाक येता, जवळजवळ एंड ऑफ द फायनान्शियल इयर. सो एक तशें फायनान्शियल वर्ष धरत जाल्यार एक वर्ष सोंपता फायनान्शियल इयर एक व्हडलो प्रोग्राम दिवचो ही रवींद्र भवन कमिटी जी आसा आनी सगळे तांची ती मोख आसा करया आमी. ताका लागून पूर्व आमी साधना सरगम, वैशाली सावंत आनी वर्षा उजगांवकर आमचो पूर्व परफॉर्मन्स दवरलो आनी ताका इतली गर्दी म्हणजे आमच्या अपेक्षेच्या भायर लोक आयले पळोवपाक. सो हाजे वयल्यान आमकां एक कन्फर्म जालें आमचे की लोकांक भायले प्रोग्राम पळोवपाक जाय, दाखोवपाक जाय. बाकी कोणी टिका करून भायले लोक हाडटा हांगा. आमी लोकल प्रोग्राम खूब करतात, एवरी वीक आमचे लोकल आर्टिस्टाक आमी दितात, पूण ताजे बरोबर भायले येवन बाबा खंय पावला आमी, कितें आसात आनीक लोकांक आनी गोंयकारांक आमकां चान्स नाही मेळटलो. आज तुवें खंयचेच कविता कृष्णमूर्ती आनी कोणाचे जर व्हडले जाल्यार 5-5, 10-10 तिकेटी आसात आनी तांकां फ्री पळोवपाक मेळटा. सो हेय ताजे फाटलें दुसरें कारण आशिल्लें आनी वर्सांतल्यान एक व्हडलो कार्यक्रम करचो. सो वुमन डे कित्याक प्रधानमंत्रीन जे सांगलां बायलांक तेंच्यो ज्यो गोश्टी करतात म्हणजे बेटी बचाव बेटी पढाव जालो, वुमन एम्पावरमेंट सगळी ह्या दृश्टीन जावन म्हणून आमी ती कल्पना उचलली आनी त्या निमित्तान हो वुमन डे सेलिब्रेट करपाचें ठरयलें. त्या निमित्तान आमी 5 बायलांचो जवळजवळ 75 इयर्सचे आजूबाजू आशिल्ल्या लोकांचो सत्कार करतात. त्यांनी खरेंच आयुश्या कडेन झगडत आपले जीवनाची म्हणजे जगपाची आशा सोडूना. दे हॅव कंट्रिब्युटेड टू द सोसायटी अशें बायलांचो आमी ती सत्कार करतात. ती नांव तुमकां थोड्या दिसांनी 2-3 दिसांनी पावतली. ती कमिटी आमी जी केल्ली ती सिलेक्ट करतली. सो हो प्रोग्राम आमचो 9 तारखेक, तरी 8 तारखेक वुमन डे आसलो. सो 9 तारखेक आमी हो 5:30 हांगा ओपन एरान करतले. ताका कविता कृष्णमूर्ती ही मेन सिंगर आसतली, त्या भायर आनंदी जोशी आनी गोंयचे आमचे सोनिया शिरसाट ह्या तिगांचोच कार्यक्रम आसतलो. सो ह्या हाका म्युझिक कंपनीज आसतले मोहित मंदुपूर, मनीष कुलकर्णी, रिचर्ड मित्रा, संकेत ओक, गिरीश विश्वा, संजय मराठे, किरण गायकवाड, प्रसाद कुलकर्णी, समीत पेडणेकर आणि अवधूत वाडकर. हो हेचो वेगळो तरेचो प्रोग्राम तुमकां सगळ्या लोकांक आमच्या मडगांवकारांक पळोवपाक मेळटलो. थोडेशे सीट रिजर्व आसतले, थोडे भायर आमी अरेंजमेंट केला. एक वेगळो स्क्रीनूय कित्याक पोरू आमकां सगळ्यांचे मागीर रिक्वेस्ट अरे तुमी आनी एक स्क्रीन लावपाचो भायल्यान पळोवपाक. लोक खूब फाटल्यान वचून रावले. आमी धरिल्ले 1000 लोक येतलो म्हणून जवळ 2,500 लोक जालो वयरूच. आमी आमचे कडेन 300-400 कदेलां ती पसून घाली. लोक मागीर त्या लॉनाचेर वचले स्लोपाचेर. पूण ते म्हणल्यार आमकां स्क्रीन एक घातल्यार बरें पडटलें. सो ताजी वेवस्था केल्यार कन्सिडरींग लोक चड येतलो. कित्याक कविता कृष्णमूर्ती सामकी व्हडली म्हणजे खूब बरी गायक कलाकार, म्हणजे जवळजवळ ती लता मंगेशकरच्या सगळ्या जवळ पाविल्ली एक आर्टिस्ट आसा आनी तिणें खूब बरी पदां दिल्ली आसा. तुमी जर ते पूर्व से सूर्य उगा साक्षरता मिशनाचेर जर जेणे कोणें गायला तर ते कविता कृष्णमूर्तीन गायला. कविता कृष्णमूर्तीन खुबश्यो पयली गोश्टी आमी म्हणटा ट्रायल ट्रॅक करतात पळय तातूंत गायल्या आनी ती मागीर पदां लता मंगेशकर गायल्या. केन्ना केन्ना लोक म्हणल्यार ट्रायल ट्रॅक चड बरो आसा अशें हातूंत पसून तिणें इतली नामना मेळ्ळ्या. खूब हार्डवर्क आसल्या. नाव शी इज मॅरीड टू एल सुब्रमण्यम, सगळ्यांक खबर आसा. शी सेटल इन सावथ गोवा, सावथ इंडिया. आनी तिणें मुद्दम आमचे रिक्वेस्ट मान्य करून येवपाचे आमकां मान्यता दिल्ली आसा. सो हो प्रोग्राम आमचे त्या दिसा फेलिसिटेशन आमचे एक्स चीफ मिनिस्टर MLA मारगांव दिगंबर कामत आसतले, रामू नायक आसतले, एक्स MLA ऑफ फातोर्डा आनी एक्स चेअरमॅन ऑफ रवींद्र भवन. आमी CMकूय आमंत्रण धाडलां. रिक्वेस्ट चल्ला CM गोंय कन्फर्म करूना अजून. सो CM ऑल्सो मे अटेंड दीस शो कळ्ळें. आनी ह्या हाका सगळ्या लोकांनी येवचें. सगळी अरेंजमेंट बरी केल्ली आसतली. लोकांनी थोडी शिस्त बाळगची. खंयच कसल्या चुकीची गोष्टी जावच्यो न्ही हाची जतनाय लोकांनी घेवची हे अपील करता. सगळ्यांनी ह्या कार्यक्रमाचो आस्वाद घेवचो बरे तरेन. पूर्वी आमी इतले प्रिपेअर नासतना पसून पीपल कोऑपरेटेड नायसली. खंयच केन्ना बसले वेवस्थीत मागीर कांय हे करना. सो ह्यो गोश्टी जाल्यो. ह्या वेळार पूर्व आमकां आनीक अडचण आयिल्ली की बाबा भूक लागताली. 2-3 वरांच्या ती रावप खावपाक काय मेळना.
एक स्टॉल आम्ही जे आमची कॅन्टीन ही आसा तेजे मार्फत ज्या सेल्फ हेल्प ग्रुप आसा तिजो तातूंतल्यान ते 3-4 स्टॉलूय खावपाचे घालचे अशें एक दवरला विथ ए मिनिमम प्रायस. तांणी लोक ताचेर सांगलें की येता लोक म्हणून एकदम कातरवादी करनाका, चड प्रायस दवरूं नाका. तसो स्टॉलाचेर आसा आमचो प्रायस त्याच प्रायसान त्या प्रायसान लोकांक खावपाच्यो बऱ्यो वस्तू दिवच्यो, स्पेशली ड्राय वस्तू आसतल्यो. चड म्हणजे कितें ब्रेड चिकन बिकन तसले दवरनासतना ड्राय वस्तून बरोबर सामोसा आसा, सँडविचीस आसा, बटाटवडे आसा, भजी आसा, अशे जे गोंयचे आसात. गोंयचे आनी कितें वस्तू आसा, तवसळी आसा, पातोळ्यो दवरतल्यो दवरा. अशें बेजिकली ड्राय वस्तू दवरचे अशें तांकां रिक्वेस्ट केल्लें आसा. सो ह्या कार्यक्रमात तुमकां आमी ड्रेसाकूय स्पेशल सीट्स दवरतात कळ्ळें. तुमी ते मातशें कलेक्ट करचे कळ्ळें. ह्यो खंय धाडचे जाल्यार आमी धाडून दितात कळ्ळें. ईच पर्सन वील गिव यू अराउंड 2 सीट्स तुमकां कितें. आनी मुद्दम तुमी येवचे हो कार्यक्रम पळोवचो मुद्दम, कित्याक तशी ऑपॉर्च्युनिटी मेळना. अशे व्हडल्या आर्टिस्टाक पळोवपाक खूब कमी हे मेळटा आनी तेय बी कांय त्रास नासतना लोकांक पळोवपाक मेळटा. सो दिस वॉज द टोटल प्रोग्राम फॉर 9th of March. Yes.